इश्टानो, आता शिपेंतली मोठ्या आयकूंक तयार रावात. मुल्ला नसरुद्दीन वो 13व्या शेंकड्यांतलो टर्की देशांतलो एक चिंतपी आनी एक तत्वशास्त्री. ताचे विशीं जायत्यो काणयो आसात आनी त्यो मजेदार आसात. आतां त्यो काणयो खऱ्योच ताच्या जिवितांत घडल्यो वा ताच्या नांवान त्यो कोणें बरयल्यो ताची म्हाका तितली कांय खबर ना. पूण काणयो मात ताच्यो बऱ्यो, खूब मजेदार. तांतली ही एक काणी. ज्या शारांत मुल्ला नसरुद्दीन रावतालो त्या शाराचो मेयर केंस मारून घेवपाक म्हाल्या कडेन वचूंक ना. म्हाल्याक ताणें आपल्या घरा आपयलो, म्हालो आयलो, म्हाल्यान सगळे केंस कापले. अशें सगळें जातच म्हाल्यान सहजच अशें म्हणलें, तुमच्या केंसांचो आतां रंग मातसो धवो जावंक लागला. हें आयकतच तो मेयर इतलो तापलो. कितें म्हणलें? म्हज्या केंसांचो रंग धवो जावंक लागला. ताणें आपल्या शिपायांक आपयलें आनी म्हणलें, हाका व्हरा आनी हाका 3 म्हयने बंदखणींत घालात. मागीर थंय आसल्या आपल्या आनी एका सेवकाक ताणें विचारलें, तुका कितें दिसता? म्हजे केंसाचो रंग बदल्ला? तेन्ना तो सेवक म्हणटा, चड बदलूंक ना, भोव थोडो बदल्ला. कितें म्हणलें? चड बदलूंक ना, भोव थोडो बदल्ला. मेयराक परत राग आयलो आनी ताणें शिपायांक म्हणलें, हाका व्हरात आनी हाका 1 म्हयनो बंदखणींत घालात. मागीर ताणें आनी एका सेवकाक विचारलें, तोच प्रश्न केलो. तो चाकर खूब शिटूक. जेन्ना ताका प्रश्न केलो, म्हज्या केंसांचो रंग तुका कसो दिसता? ताणें म्हणलें, सायबानो, तुमचे सगळे केंस काळेच आसात. हें आयकून मेयराक राग आयलो आनी तो म्हणालो, तूं फटींग, तूं फट सांगताय. आनी शिपायांक आपोवन म्हणलें, हाका व्हरात आनी हाच्या फाटीर बरें चापकांनी 10 हाका मार दियात. तेन्ना थंय नसरुद्दीन पावलो. मेयरान नसरुद्दीनाक तो प्रश्न केलो. आतां पयल्यांगा कितें घडलां तें नसरुद्दीनान पयसून पळयलां. नसरुद्दीन, म्हज्या केंसांचो रंग खंयचो आसा? नसरुद्दीन म्हणालो, सायबानो, म्हजी दिश्ट उणें जाला आनी म्हाका रंगाचो फरकच आतां कळना. अशें जाल्ल्यान तुमच्या केंसांचो रंग खंयचो वो सारको सांगूंक म्हज्यान जावचेंच ना आनी हांव चुकीचोच सांगन. तो वाटावलो. नसरुद्दीन असलो शिटूक मनीस आनी असली शिटूकाय आमचे कडेन जाय पडटा. कित्याक हो मेयर खरोच मूर्ख मनीस. जें कितें त्या म्हाल्यान सांगलें तातूंत सत आसलें. कित्याक ताच्या केंसांचो रंग आतां काळो आसलो, आतां मातसो धवो जावंक लागलो. पूण हाका राग आयलो. त्या दुसऱ्या ताच्या चाकरान सांगलें ना, सेवकान सांगलें, तातूंय सत आसलें. ताणें म्हणलें, आसा, मातसो बदलूंक लागला. राग आयलो. तिसऱ्यान तरी आपणो जीव वाटावपाक फटच सांगली, तुमच्या केंसांचो रंग काळो आसा म्हणून. आनी वो जाणा तें आपल्या केंसांचो रंग काळो ना म्हणून. देखून तूं फटींग म्हूण सांगून ताकाय मार घालूंक लायले. पूण नसरुद्दीन शान मात आपलें शाणेपण वापरलें. असल्या थोड्या मूर्ख मनशां कडेन
आमकां शिटूकसाण खूब गरजेची आसता. आमी काळजान बळी आसूंक जाय जेजू म्हणटा, पूण आमी जेजू म्हणटा सरपा बरी शिटूक आसूंक जाय म्हणटा. सोरो पळय अशें येताना मातसो आवाज जालो अस्सो उरता आनी तकली उबारता. वा सोंश्या भशेन आमी आसूंक जाय. सोंशें पळया, ताचे कान पळया, सदां अशे नीट आसतात. मातसो आवाज जालो सोंसो 2 पांयांनी उबो रावता आनी हे वटेन ते वटेन पळयता आनी मागीर धांवूंक लागता. असली शिटूकसाण आमकां जिवितांत खूब गरजेची. सगळ्या मनशां कडेन आमी एकच प्रकार उलोवंकूय जायना आनी वागपाकूय जायना. कित्याक सगळे मनीस एक प्रकारचे नात. थोडे बरे आसात, थोडे शाणे आसात, थोडे मूर्ख आसात, दळदिरे आसात. पूण चड करून ह्या मूर्ख मनशां कडेन आमी उलयतना खूब शिटूकसाण सांबाळूंक जाय. सुबेज उलोवंक उपकारना, चड उलोवंक उपकारना. आनी जें कितें आमी उलयता तांतल्यान आमी त्रासान पडूंक फावना तांच्या मूर्खपणाक लागून. म्हणटच एकच तांच्या पासून आमी पयस रावूंक जाय. नाजाल्यार तांच्या प्रस्नांक जाप दितना बरें चिंतूंक जाय. चिंतून शिटूकसाण वापरून जाप दिवंक आमी शिकूंक जाय. ही एक कला, ती आमकां कोणी शिकयना, ती आमी शिकची पडटा. आनी एके फावटी जिवितांत चूक करून आमकां शिकची पडटा. जेन्ना पळया उज्या कडेन आमी गेलीं आनी अशें लायतात, बोट लासतच दुसऱ्या फावटी आमी हात लासून घेवंक उपकारना. एक फावटी उज्या कडेन वचून तुजें बोट लासलां मू तर शिटूक राव. दुसऱ्या फावटी उज्या कडेन वेतना तुजो हात लासूंक उपकारना. हें आमी अणभवान शिकता न्हय. तशेंच मूर्ख मनशां कडेन आमी जियेतना शिटूकसाण आमकां गरजेची. तर जिवितांत आमी एका वाटेन बळेपण, सादेपण, खालतेपण आपणावया आनी दुसऱ्या वाटेन शिटूकसाण, जागृतकाय, शाणेपण वापरपी मनशां जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.